आयज ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना आमची सगळीं इंतेसांवां आमी देवा मुखार दवरुया आनी भक्तीपणान ह्या मिसा बलिदानांत आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायते पावटी कश्ट त्रास भितर सरतात आनी कश्ट त्रास भितर सोदतात तेन्ना आमी कोणाशी वेतांव ताचेर आमचो भावार दवरलेलो आसा. जरी तर आमी देवाशी वेतांव जाल्यार देव आमच्या कश्ट त्रासांनी आमकां आदार दिता. आनी आयज जेजू आमकां तेंच सांगता, तुमच्या कश्टा त्रासांनी तुमच्या दुखी कोतींनी तुमी मजेशें येयात आनी हांव तुमकां समाधान दितलो. आयज ह्या मिसांत वांटो घेतना सगळ्या आमच्या कश्टांनी आमकां आदार आनी कृपा फावो कर म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. आनी जितले पावटी आमच्या कश्टांनी आमी देवा सरशीं वचूंक विसरल्यांव ताचें दूख धरून देवा लागीं बक्षणें मागून सगळीं बाराबोर म्हणुया. हांव पादकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोरान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पादकां केल्यांत. ओमाचो अपराध, ओमाचो अपराध, ओमाचो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवंती सदां सांगवार मरे सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पादकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताचे इश्टा संवसारी सर्वेस्वरा देवा सुर्गीच्या राया सर्पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमया देवा देवाचे शिळे तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगा ती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळा बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या कालत्यापणा वरवीं तुवें परतून उबारलोय. पादकाच्या गुलामपणांतलीं तुवें आमकां सोडयल्यांत. तशेंच सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. झाकारियासाच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सियोनाचे धुवे एकदम खुशाल जा, जेरुजालाचे दुवे आनंदाचे उल्लास सोड. हो पळय तुजो राजा तुजेशी येता, तो प्रमाणीक आनी जैतिवंत, तो बळो आनी गाडवार बसून येता. एफ्रायमाच्यो गाडयो आनी जेरुजालाचे गोडे तो नाच कोत्तलो. झुजाचो दोणू तो मोडटलो, राष्ट्रांक शांती कोरगोडटलो. ताचे सम्राज्य एका दोर्यात
दुसरा दोर्यापोर्यान आनी नोदिशा देगेर तावन प्रितुमेवेच्या शिमापोर्यान पावतोले। देवाचें उतोर हें आमचो जबाब जातोलो सर्वेस्पराक जोय। देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी वोडवी गायता, सोदाकाल तुजें नांव वाकांटा, दिसान दीस तुका दिनवासता, तुज्या नांवाची स्तुती कोत्ता। जबाब सर्वेस्पराक सोय। सर्वेस्पर कितलो कोणवालो आनी माय मोगाचो, ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाल। सोमेस्ताक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगले आपले रोचणेक तो कितल्या माय मोगाचो। जबाब सर्वेस्पराक सोय। तुवें रोचलाय ते सगले तुका दिनवासून सर्वेस्परा, तुजी भोक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटकीचे मोहिमा गाजून आनी तुजी पदवी परकोट करूं। जबाब सर्वेस्पराक सोय। दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विश्वासी, सगल्यो ताच्यो पुण्यो मोगाच्यो। सोंपला पडटल्यांक सर्वेस्पर हात दिता, जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबी कोत्ता। जबाब सर्वेस्पराक सोय। भाग्यवन पावली रोमकारान बरयलेले चिटी वेले वाचो। भावा भयणी, तुमचे जिवीत कुडीचे वंदोवण्या परमळे न्हय, तुमचे जिवीत आत्मीक जिवीत, कित्याक देवाचो आत्मो तुमचे सगळे विराट करून जियेता। खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो तुमचे सगळे नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्या। जाणे जेजूक मदलांतलो नव्यान जिवन केला, त्या देवाचो आत्मो तुमचे सगळे विराट करून जियेता। अशें जाल्यार जाणे जेजू मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन केला, तोच तुमचे सगळे जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमचे विनाशी कुडी नव्यान जिवन करतलो। म्हणटोच भावा भयणीनो, आमकां कायदे आसा खरे, पूण मासा रोगता प्रमाणे आमी जिवची म्हूण आमकां मासा रोगता ताय कायदो ना। मासा रोगता प्रमाणे जिवशी जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वयली कुडीच्या पोरण्याचो जीव काडशी जाल्यार तुमी जिवी आसतली। देवाचें उतर हें उद्गार। सर्वेस्पराक जोय जोय। बापा स्वर्गीच्या आनी पृथ्वीच्या दोनया, हांव तुका दिनवासता कित्याक स्वर्गीच्या राज्याचे गूढ तुवें ल्हाना भोगटे केलें। सर्वेस्पराक जोय। सर्वेस्वर तुमचे सव्यासो। तुमचे सव्यासो। मात्यावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान मोहिमा तुका सोन्या। जेजून म्हणलें, बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणाऱ्यांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुकुल्ल्यांक उकट्यो केल्योय म्हूण हांव तुका दिनवासता। होय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें। सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच वळखना, बोगर एकलोच बाप। तशेंच बापाक कोणूच वळखना, बोगर एकलोच पूत। आनी ज्या मनशाक पूत आपले कोशेन बाप दाखयत तोच। सगले तुमी कश्ट करतात आनी अजाच्या बाराखाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो। म्हजें चूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी लांदवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें। तर म्हजें चूं सोंपें आनी हळू म्हजें अजें। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वाकणी तुका क्रिस्त।
मोगाळ भावा भयणीनो, एक भावार्थी मनीस ताच्या जिवितांत पिडा भितर सोंपता आनी असल्या वेळार ताचो एक अनभावार्थी इश्ट ताचेशी येता आनी ताका म्हणटा, तुवें देवाचेर भावार्थ धरून जिवन कितें फायदो? तूं इतलो भावार्थी आसलो, तूं इतली देवाक मागणी उबारतालो, तूं सदांच मिसाक वेतालो, तुज्या घरांत सदांच मागणें आसतालें, तरी आसतना देवान तुका ही पिडा फावो केल्या। आनी असल्या वेळार तो भावार्थी मनीस जो पिडेक सांपडलो तो आपल्या अन भावार्थी इश्टाक सांगता, हांव जाणा हे पिडेक लागून हांव कश्टता, पूण तरी आसतना एक वस्त म्हाका थावी जाल्या, ह्या म्हज्या कश्टांनी म्हज्या सांगाताक देव आसा। मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या मिसाचो आमकां दर एकल्याक होच संदेश, आमी दर एकली वेगवेगळे तरेन कश्टवता, पूण आमच्या कश्टांनी आमच्या सांगाताक देव आसा। देखून आयच्या वाचपाचेर आमी नदर मारता तेन्ना आमकां असलेंच मेळटा, अदीक करून पयल्या वाचपांत जाकारियास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा, कशे भाशेन इज्रायल पोरजा जेन्ना बाबिलोनियांत निर्वाशी आसली, तुवें तांच्या जिवितांत जायते कश्ट भितर सरतात, तुवें तांच्या जिवितांत जायत्यो आडखळी भितर सरतात, जायतें दूख तांकां भोगचें पडटा, आनी असल्या वेळार देव आपले पोरजेक साणिना, आनी देखून जाकारियास प्रवादी तांचेशी वेता आनी तांकां पोरगोडटा, तुमच्या कश्टांनी देव तुमच्या सांगाताक आसा, देव तुमकां ह्या कश्टांतली मेकळी करतलो, देव तुमकां पोत्तून सोडवण फावो करतलो, ह्या बाबिलोनाच्या निर्वाशीपणान तुमी जियेतात तातूंतले काडून देव तुमकां तुमच्या देशांत पोत्तून व्हरतलो। आनी देखून हो बरवशान बोल्लो संदेश जाकारियास प्रवादी इज्रायल पोरजेक जेन्ना ती बाबिलोनांत कश्टवता तेन्ना दिता। देखून आमच्याय जिवितांचेर आमी नदर मारता तेन्ना आमी दर एकले वेगवेगळे तरेन कश्टवता, असल्या वेळार देव आमच्या सांगाताक आसा हें स्वत आमी भावार्थान मानून घेवपाची गरज। जायत्या कारणाक लागून आमी कश्टवता, अदीक करून आमच्या जिवितांत पिडा येता तेन्ना जायते पावटी आमकां दिसता देव आमच्या सांगाताक ना, आमी आडखळीक सांपडटा तेन्ना दिसता देव आमच्या सांगाताक ना, असल्या वेळार आमचो भावार्थ जायते पावटी उणें जावंक पावता देवाचेर। आयज खेरीत भाशेन आमकां उगडास आमच्या कश्टांनी आमचे पिडयेंत देव आमच्या सांगाताक जियेता आनी आमचे कश्ट तो लव करता। दुसरे सुवातेर आमी कश्टवता पातकाक लागून, आमच्या जिवितांत पातोक वायट भितर सोदता तेन्ना अदीक करून आमी जायती आमचेच भितर कश्टवता, देव आयज आमकां उगडास करून दिता, तुज्या पातकांतलो हांव तुका सोडूंक आयलां, तुज्या पातकांतलो हांव तुका निवारूंक आयलां, आनी तुका पोत्तून नवें जिवीत दिवंक आयलां। देखून वेगवेगळे आमच्या जिवितांत कश्ट जे भितर सरतात ते देवाचेर पातयेवन तांकां आमी फुडो करुया। देखून भाग्योन पावलो आमकां आयच्या दुसऱ्या वाचपांत उगडास करून दिता, आमच्या जिवितांत कश्ट त्रास भितर सरतात फकत आमच्या कुडीच्या वंदावण्याक लागून, देखून आमी आत्मीक तरेन वाडूंक गरज। आमकां भाग्योन पावलो दर एकल्याक उगडास करता, आमी देवाचेर पातयेवन जियेता तेन्ना कुडीच्यो वंदावण्यो सोडून दिता तेन्ना देव आमच्या सांगाताक जियेता, देव आमच्या कश्टांनी आमकां आदार दिता। असल्या वेळार शिव वर्तमानाचेर आमी नदर मारता तेन्ना जेजू आमकां हेंच सांगता, तूं कश्टवता जाल्यार तूं म्हजेशी ये आनी हांव तुका शांती आनी समाधान फावो करतलो। आयच्या मिसांत वांटो घेतना आमकां दर एकल्याक हीच कृपा मागुया, आमच्या कश्टांनी आमचे पिडयेंत आमच्या आडकोणींत आमच्या प्रश्नांत सगळीं आमी जेजूशी वचूंक आनी जेजू आमकां खऱ्यांनीच समाधान आनी शांती फावो करतलो। असल्याच बरवशान आमी जिवन आमकां कृपा फावो कर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया। उबी रावया, आमच्या भावार्थाची सोतां आमी उच्चारुया। सोतमानता देवाक, सोरपदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी प्रथमेच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीन समवल्लो, आंकवार मरीत हांयें सोमलो,
पोंस पिला तका ताणें कोस सोसले तका कुरसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ले मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन चलो स्वर्गांत चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें ताणें जिव्याक आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत्मंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकतार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणेचें जिवीत आमीन। ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार घालुया। पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया। फ्रांसीस आमच्या पाप सायबाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक, तशेंच आमचे फिगोरचें पावतेल्या यादनी भावांक आनी येरां दोर्मिकांक बापान आपल्या पुता जेजूच्या मोगान अदीक गोड करूं आनी आपल्या जिविताचे चालीं जेजूचे मोगाचे जिवे गवायते आसा बापा लागीं मागुया। दया बापा देश कारबार चलयतल्या पासत मागुया। आमच्या देशान धर्मा जाती खातीचो भेदभाव वाडत वता असले हे समाजीक आनी राजकीय वायट नकोयत करूं आमचे आमदार मंत्री आनी फुडारी वावुरल्या पुरो म्हण देवा लागीं मागुया। दया बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आमची कातूर कर। आमच्या चण एकल्या पासत मागुया। फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उंचाबळाय भितर सरल्या। लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 4 लाख अदीक लोक मेला। ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोसविकाय आनी घोटाय। पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणांचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया। दया आमा फिरगोस्कारां पासत मागुया। आमी सगळीं जितले पावटी पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता तितले पावटी आमी आमचे घराबे आमच्यो समुदायो आनी आमची फिरगोस एकामेकाच्या मोगान आनी हुस्क्यान भरलोली जावन एकामेकाच्या जिवितांत शांती समाधान हाडूं वावरूं आमकां बाबाचो आदार मागुया। दया बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आमची मोगाळा बापा तुज्या मुखार आमी घातल्यांत ती मागणी तुयेन आयकून घे आनी अदीक करून आमच्या जिवितांत कश्ट पिडा भितर सरता तेन्ना आमी तुजेर पातयेवन जिवंक तुजेच कृपा आमकां फावो कर। क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्वर मानून घेवं। सर्वेस्वरा आमच्या बापा
तुझ्या नावाच्या मानाक आम्ही भेटयताव ते बोलये वरवीं आमचे अंतस्करणां नितळ जावं आनी स्वर्गीचें सुख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या असोक्त विनाशी सैमाक तुवें तुजे ओपणीत पदवेचो आदार दिलोय पूण सोडवण आमा मनशांची आमच्या सारख्या एकल्यानूच करची मनशान ओगडायलोली इश्टागत तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं खुद मनशान परतून सोडची ही येवजण तुज्या मोगाची तातूंत अदीक परचोळटा मोहिमा तुजी देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूतांचो सगळो दोलबार संतोशान बरोवन तुजे मुखार तुका वाखाणटा वयर सोर्गार तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंच स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका सोय उंच स्वर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची चोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परेन जेवण जातच ताणें कावच घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची कावच नव्या आनी सासणीक करारांचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट परगटुया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कालच तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्वरा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापाक फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसुळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारे देवाची माई सांगाती भाग्यन चुजे तिचो पोती भाग्यन दोन दुतांत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाताक त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक सगळें आमी बाराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सांगता येवं
तुझे कशी स्वर्ग जता तशी संवसारक जाओ दीस पठो एक खाली आनी चुकले बक्षिता तशी हम पाक बोगस आनी थंडे पड़ो दिव ना निभार सर्वेस्वरा सर्व वाइटांतली निभार दया करून ह्या जिवितान सहजकाय दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर्व बातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक जोड की पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सुमयां जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोम्यासो एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ते सगळीं आमी सुभागी सोम्या जे म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका चुतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू ह्या वेळार तूं आमच्या काळजांत आयला गरीत भाशेन आमी तुका आर्गां दिता आनी दिनभासता जायते आमच्या भावा भयणांक फिरकोचें दिवंक मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक मेळो ना पूण आमकां दर एकल्याक भावार्थांनी भरमसो तूं आमच्या सांगाताक जियेता तूं आमच्या कुटुंबांत आसा तुज्या चादारान तुजेच कुरपेन आमचें कुटुंब तुज्या मोगाचें करमण आमी तुजे लागीं प्रार्थता प्रार्थुया. बापा येद्या वर्त्या देण्यांनी तुवें आमकां बोलल्यात सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदांच मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू हें आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोम्यासो आनी सर्वोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा आमच्या दर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा.
देवाचे ओडुंकार। देवा मंदिरातली आता खुशाल काजा, देवा शांति बाय सोरुन गारा वेता। हालेलुया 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 एकटाय चेन्ना आमी वाटून घेतला उंडो सोरो एकाच जाल्यान आमच्या देवा खुशाल काहीन दिनवास काय देवा मंदिरातली आता खुशाल काजा देवा शांति पाय सोरून गारा वेता हालेलुया।